उत्सव चलता आज निमाणो दीस पयर सुरू जाल्लो पयर पालखी आसता पयले दिसा हे स्टॉल बील ते दिसा येवन लागता मागीर दुसरे दिसा काल खरी जात्रा म्हणून जाता राती लालकी आशिल्ली लालकीचेर बसून देवी प्रकारान भोंवता आनी राती नाटकूय आशिल्लें जात्रेचें आनी आज ही दिवस जवळ जवळ 3000 250 ते 3000 दिवस तुम्ही पळयता आतां 12 सुरू जाल्लें दिवस सांजे 3:30 4 सगळे मोकळे जाता अनेक लोक म्हणजे म्हाका दिसता फोंडेच्यान सुरू ते सांग्यार काणकोण पर्यंत सगळे कुळावी भक्तिभाव मोठ्या भक्तेन हांगा येता आनंदान दिवस करता हे गरमेचे तुम्ही पळयता आतां की सगळे जे प्रकार सगळो दिवजान भरिल्लो आसा आनी मोठ्या आनंदान हो लोक श्रद्धेन भावार्थान येवन ह्या देवीची उपासना करून हे दिवस घेवन हांगा फेरी मारता थोडे तांचे सांगणे आसा तशें थोडे एक फेरी मारता थोडे सांगणे केल्ले आसता मोबायलान नवे जोडपे सुद्दां हांगा जाता ते सांगणे करता देवी फुडें तांचे मागणे आसता आनी त्या प्रमाणे ती 5 सुद्दां रावंड थोडे मारता हांगा कितल्यांक सुरवात जाता ही दिवसाक 12 सुरू जाता सप्तासर जवळ जवळ 3:30 ते 4 जाता हांव अध्यक्ष आसा हांगा शांतादुर्गा देवस्थान खांडेपार. नमस्कार, हांव पूजा बोरकर नायक. आयज आमी हांगसर आमच्या खांडेकार देवीच्या जात्रेक जमिल्ले आसा शांतादुर्गा खांडेकार न्हंयच्या. काल आमची फाटीर दिवजां जाली म्हणजे आमची पुरसाची थंय आमची दिवजां पेट्टा पयले दिसा. सो सकाळच्यान आमचो उपास स्टार्ट जाता पयले दिसाच्यान. सो मागीर आतां दिवजां जावन ते दिवजां जाली म्हणटकीर देवळेन वचोन आमी दिवजां थंय अर्पण करून म्हळ्यार देवाक देव भेट दिवन ती आनी मागीर आमगेलो उपास आतां सोडटली. सो आतां खूब जाण अशें येता ते वर्सान वर्स नवी नवी दिवजकारां हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटलीं कारण नवी नवी लग्न जाता तशी नवी नवी दिवजकारां हांगा आसता आनी त्या नव्या दिवजकारांची कालच्या दिसा म्हणल्यार आदल्या दिसा वौरां जातात. वौरां म्हणल्यार हांगसर आमची लागींच तळी आसा त्या तळयेर जशें लग्न जातात त्याच पद्दतीन थोडेशे कितें 1-2 मंत्र म्हणून आमी त्या देवळाची 5 किंवा 1 प्रदक्षिणा काडटात आनी गळ्यान हार घालून ती तशी आमची त्या पद्दतीन वौरां जातात. म्हाका तितलें खबर ना बट जितलें खबर आसा तितलें हांव तुमकां सांगता. आनी तशीच जी माणकुली भुरगीं आसात तांकांय आपली म्हणल्यार दिवजां घालता तेंचे दिवस तांचो मामा धरता आनी जी नवी व्हंकलकारां आसा तांचे दिवस तांचे न्हवरे धरतात. तर तुमी आयज पळयतात मोठ्या संख्येन मोठ्या उमेदीन आनी खुबशीं दिवजकारां उपासाची आसूं सुद्दां आसरे मुखार हांगसर दिवजां थंय भेटयतात. देव बरें करूं. हांगासर हांव वर्सुकी हांगासर येता हे जात्रेक कितले वर्सां जावन कामाक लागच्या पयलीं येतालो. जवळ जवळ म्हाका दिसता 4000 वयर हांगासर दिवजां हांगासर पेट्टा. भावीक हांगासर व्हडा संख्येन आपले मनोकामना पुराय जाल्या पुराय जावची म्हणून देवा कडेन मागता. चडशे तेंचे जी मागणी आसा ती देव पुराय करता. देखून देवाचेर अपार श्रद्धा ह्या भाविकां मदीं आसा. हांगासर जात्रा सबंद भरलेले आसा. वाठारांत कांचीकोणच्याक लोक खूब असो जमलेलो आसा. रातच्यान हांगासर गर्दी जमलेली आसा. सबंद रस्ते सुद्दां हांगासर ब्लॉक जाता. आमी आतां पळयता ही जी दिवजां उदोवच्यान स्टार्ट जाल्ली आजुनूय चालू आसा. हांगासर देवा वयली श्रद्धा आनी भक्ती प्रत्येकाच्या भाविकाच्या मनान आसा. हांगासरली देवी जी आसा ते प्रत्येकाक पावसा अशी सगळ्यांची धारणा आसा. ह्या जात्रेक येवपाक म्हाका वर्सुकी उमेद जाता. म्हाजो चलो हांगासर म्हाजी वाड्यावयली भयण हांगासर जात्रेक तेका दिवत आसा. आमी ते आतां हांगासर आयिल्ले आसा. सगळ्या भाविकांक ही देवी पावता. देवीचे आशिर्वाद सगळ्यांचेर हांगासर जाता. कृपा देवीची जाता. हांगासर खाजेकार जावं हेर पिड्डूकार हांगासर आपलो धंदो बरे भाशेन करतात. फुलकारां हांगासर आसा. देवाचे कृपेन तांचो वेवसाय हांगासर बरो जाता. ही वर्सुकी जात्रा आमी हांगासर पळयतात. 12 जात्रा वांगडा येतात पूण थोड्योश्यो जात्रा काल जाल्ल्यो आसा थोड्यो आयज जाता कारण त्या तिथीच्या कोतार कितें तरी हांगासर हें जाता. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी आतां कांय खिणान आमी घरा वतले. सगळ्या भाविकांक हांव विनवणी करता जाता तशें आपले पद्दतीन श्रद्धेन हांगासर देवा कडेन मागणें करचें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.